सीएमाक मेळपा लागून येयल्ले आनी मेळपा लागून म्हणल्यार आमकां ज्यो कितें अडचणी आसा त्यो तुमगेल्यो अडचणी मांडपा लागून सीएमान आमकां आपयलेले पूण आमी आमगेलो आतां न्हू हो विशय जवळ जवळ आमी जानेवारीच्यान फॉलोअप करता आतां सीएमान सांगलां की कोड लागला हो विशय आतां सुटाव करपाक मेळना म्हणून पूण आमी जानेवारीच्यान आमी फॉलोअप करता की बाबा आमचो हो हेजो तुमी कितें तरी हो सुटाव करा आनी प्रश्न सॉल्व करा अशें म्हणून पूण जानेवारीच्यान आमी तेंगे पार्टी ऑफिसान सुद्दां वचून येयल्या तानावडे सरा सुद्दां वचून मेळोन येयल्या जाल्यार खंयच आमकां न्याय म्हणटो ना कळ्ळें तुका विशय कितें तुमगेलो विशय इतलोच आमचो जो हेज्या पयलीं असोसिएशन पळय आमचो आमच्या एपार जी सायड घेवन आमचो धंदो चलयतालो तोच आमकां मेळोन दिया आमचो आनी कांयच मागणी ना कळ्ळें तुका आमची एकूच इतली बारीक जर ही मागणी जर सीएम सरांनी इतली आमकां आतां 5 वरां रावले आमी कळ्ळो आमकां 11 टायमींग दिल्लो सीएम सर आतां येयला कळ्ळें तुका आमी दोतोरां मानता कित्याक दोतोरान हेज्या पयलीं आमकां काम करून दिल्लें तेच आशेन आमी येयल्ले कित्याक हेज्या पयलीं जेन्ना MLA पावसकर आसलेलो तेन्ना हो खरें म्हणल्यार जावपा आसलेलें पूण तेन्ना पावसकरान लोकां कडेन रावन हो तुमीच चलया अशें म्हणून तेन्ना हो सीएम आसतना तेणें तें करून दिल्लें टुरिस्ट कमी जाल्या टुरिस्ट कमी न्हू ह्या तेंपा लागून टुरिस्ट कमी जाल्या टुरिस्ट येवन रिटर्न वयता फक्त पयशा लागून ह्या एपाचेर पयशे चड चड पयशे येता आमची एकूच मागणी आसा हो GTDC जो चार्ज आहा पळय तो तुमी टोटल बंद करा आमचो कांयच येना जो एप आमी चलयताले तो आमी एप चलोवपाक गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाक आमी तयार आसा ना खंयच जावपाक शकता थंय डुप्लिकेट हें जावपाक शकता न्हू थंय कितें जर कितें असो कितें घोळ जालो ताका जबाबदार तो आमकां धरूं शकता मागीर म्हणून थंय ते पयलीं हेज्या पयलीं आमी चलयताले पळय आमचें असोसिएशन तशीच आमची मागणी आसा एश्युरन्स कशें मेळ्ळा आमी सॅटिस्फाय जालेना दोतोरान आमकां सांगलें फोटो मारपा या म्हणून फोटो मारलो म्हणून प्रॉब्लेम सॉल्व जाता हो इलेक्शना स्टंट सो म्हाका जाल्यार दिसता कळ्ळो हो इलेक्शना चार्ज करता GTDC कितले चार्ज करता पळय GTDC चार्ज इन्क्लुडींग तेंगे GST म्हणून 257 265 एक कितें रेट ना एक रेट ना कळ्ळें तुका दिसान दीस रेट हालता अशें म्हणून टुरिस्टांक दुखोवं नाका दोतोरूय सांगता पळय अतिथी देवो भव म्हणून तशें आमीय सांगता जे टुरिस्ट येता ते आमकांय बीन अतिथी देवो भव रिटर्न वचपा नाका बाबा हेज्या पयलीं आमी पळय जेन्ना दोतोरान आमकां 270 गाडी दिसा सोडलेल्यो तेन्ना 300 सुमार गाडी सोडपाची आसल्यो तेन्नाय गेस्ट वयताले आमी दोतोरा पांय पडोन दोतोर आमकां रिक्वेस्ट करून गाडी सोडटालो आयज ती परिस्थिती ना आयज 50-60 गाडी वयता दिसाक सध्या तुमकां दिसाक कितले ट्रिपी मेळटा आयज दिसाक तुमी आतां पळयल्या जवळ जवळ 90 ट्रिपी जाल्या 90 न्हू प्रत्येक ट्रॅकार जीपवाल्याक दिसाक कितली ट्रीप मेळटा दिसाक म्हणजे 6 दिसा एक ट्रीप पडटा 6 दिसा म्हणजे एका जीपवाल्याक 6 दिसांनी एक ट्रीप मेळटा हांव खूब उलयला ह्या बायलां कडल्यान तुमी थोडेशे विचार घेया गेस्ट येताय खरे पूण त्या गेस्टा ते पयशे चड जाले म्हणून इतना पैसा क्यों अशी म्हणटाय गेस्ट आनी आतांचे रिटर्न वयताय जाल्यार इतले पयशे गेस्टां कडेन म्हणून गेस्ट म्हणून खंयचो दितलो सगळ्या खबर आहा न्हू GST कितली कितें तें जाल्यार हे आमकां आनी कुळ्यांक कांयच ना फकत त्या वॉटरफॉलाचेर एक आमची पोट बगता आयज दुकानकार काबार जाले आयज हॉटेलकार काबार जाले सगळी काबार जाले जाल्यार आमी आयज पोट कशें भरपाचें आनी कितें हा जरी तर समज आमकां आयज आमकां दोतोर म्हणपा लागले की फोटो काडपाक जाय म्हणून आमी कशे फोटो काडटलीं आमचो आयज पोटाचो इशू तर आयज तो सॉल्व करना जाल्यार आमी तेजे वांगडा फोटो कसो काडटली आनी आमी तेजे वाटेन कशी रावतली आनी एकूच एक हिंट दिता कितें हो जो धंदो जो चलता पळय आमगेलो एक 8 म्हयन्याचो आनी हो 8 म्हयन्या धंदो आमी 12 म्हयन्या डिवायडेड बाय करून घालता कित्याक 4 म्हयने पावसा येता पळय त्या 4 म्हयन्याचे आमकां ते डिवायडेड बाय करून ते हें करून आमगेले फॅमिलीक आमगेलो मुखार हें चलोवचें पडटा आयज पावसाची परिस्थिती कशी येतली पळय ती आमी हें चिंतूंक शकना कित्याक हेज्या पयलीं मायनींग बंद पडलें पळय जवळ जवळ आतां 12 वर्सां जाल्यां 12 वर्सां जावन लोकांनी कशे हाल अपेक्षा केले पळय तेच लोक जाणा आनी हो सिजन पळय आतां येतलो पळय तो आनी कसो येतलो तो दुष्काळ 12 म्हयने येतलो तो सांगपा म्हणल्यार हांव इतलीच रिक्वेस्ट करता हात जोडून सीएमान मातशें आमच्या दोतोरान मातशें हितून लक्ष घालून मातशें हो प्रश्न सुटावो करचो कित्याक हेज्या तेज्या सांगण्याचेर हें करूं नाका प्रत्यक्षाक तूं स्वता लक्ष घाल
तुम्ही कित्याक? प्रत्येक फावटी सीएमा कडेन जे वयता पळय न्हू हा. स्थानीक आमदारांक तुमी केन्ना एप्रोच जाल्यार स्थानीक आमदारांचें कितें म्हणणें स्थानिक आता हे कोण करता ते तुम्ही लोकां कडल्यान विचारू शकता कळलं तुका स्थानिक आमदारां न्हू, पूण तुमी दूधसागर टूर ऑपरेटर्स तुमी स्थानीक आमदाराक मेळ्ळे त्यांची कितें प्रतिक्रिया आशिल्ली आता करपी कितें तोच न्हू जीएसटी चेअरमॅन तोच हा तेच करतो हो प्रॉब्लेम केला कोणाचे हेच केला आता तो एक शब्द उलयला उलोवपा जाय आसलें न्हू आपली लोकां खातीर बरें आज ते तुमी लोक- सीएमा आमी लोक ते गेले न्हू सीएमा मुखार तुमी तुमची घराणी मांडली तुमी स्थानीक आमदाराक तेका मदीं कित्याक करून प्रश्न विचारूंक ना कित्याक विचारना आता पळय आमी सीएमा मेळपा लागून गेल्ली म्हणटा आनी आमी आमदारां सगळी खबर आहा मरे आनी आमदाराक ऑलरेडी आमगे स्टँडार मिटींग घेवन सगळी विचारला आमचो प्रॉब्लेम जो कितें आसा वारंवार जर परत परत आमी आमदाराक सांगप हे आमची तरी हें बरोबर आसा कित्याक आमदाराक एकदां विशय घातलो एकदां विशय सांगलो म्हणटा आमदारान ते समजोपाय न्हू बाबा आपली लोकांक बाबा कशें बरें हें करपाचें तें तेंचे चिंतपाय न्हू तुमचें नांव कितें माझें नाव निलेश वेळी गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट सुद्दां उबो लायता आनी आमचो बॉडी मिटींग आसली गेल्या त्या वर्सा तेन्ना आमचो गणेश गांवकार येयल्लो तेन्ना गणेश गांवकार येयलो तेन्ना आमचे इशू आहाय ते आमी ताजे पयलीं मांडले